Never found nobody like you. I saw you order up on my tie, and suddenly I want to. Got your name, got your number, and we talked till they turned on the lights. I was looking for a long time. I didn't know that night I'd find my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my know when you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything, my never been more sure that you're my person. Even when you blow the punchline, nobody makes me laugh like you do. Every minute is a long time if I ain't holding on to you. You're my staying on the weekend, you're my come undone. You're my call home saying it's more than love. Mama, she's the one. Yeah, you're my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my know when you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything, my never been more sure that you're my person. आमच्या सर्गीच्या बापा आई सोदीस आमकां भाव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता. आज लग्ना बेसांत एकवटच्या नेल्सन आनी मेलिसाचेर तूं तुजी दाराळ आशिर्वादां घाल आनी तांचें लग्ना जिवीत सुपळ करून एक आदर्श गुटांक बांदून हाडूंक तूं तांकां फोव कर. मागता आमी आज आमच्या ह्या लग्न कार्याचेर आईच्या सगळ्या कार्यां तुज्या आशिर्वादान यशस्वी कर आनी सहतराची कृपा आनी दराळ बेसांवां आमच्या ह्या आईच्या कार्याचेर तूं वत म्हणून मागता हांव. आमच्या बाबा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत. तुझे सांगता श्री अमिता तू सदैव आणि सदैव मी पवळ तुझे कृष्टी महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र ह्या कुटुंबांत देवातेन जाल्ल्या सर्व पासत आमी मागया. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवची खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत. तुजे सांगता श्री अमिता तू सदैव आणि सदैव मी पवळ तुझे खुशीची महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आमच्या पातळ सायबिणीक आमी मान कर म्हणया. ओय सायबिणी तू आमची माय राणी, ओर्वेदारां वारी मोगाळ शेरोतिनी आमकां सोडिनाका, ओडोंक सोडिनाका विघ्ना संसाराच्या आतां देवसाराच्या
puedo usar sempre. Again, subject. When you are prompted one to Nabi. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the good God made them all. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the good God made them all. Each little flower that opens, each little bird that sings, He made their glowing colors, He made their tiny wings. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the good God made them all. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the good God made them all. The purple-headed mountains, the river running by, the sunset and the morning that brightens up the sky. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the good God made them all. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the good God made them all. The cold wind in the winter
माझ्या जीविताचे सोबत एक किरण मुझ्या काळजान घडले गाया तू मुझे मुझे आजा मुझे आजा मुझे आजा मुझे आजा मुझे आजा मुझे आजा आणि पवित्र आत्म्याने देवा पवित्र आत्म्या आज आमचे मेलिशा आणि नेल्सन आज लग्न जिवित एक वरून येतात ते ह्या संदर्भार आम्ही ताका बरें मागता दोगी जोडी बऱ्या तरेन आसून बरे लांब जिणी जेवणाक फोकन संतोष बरी मोगा बरी जिणी ताका मेळोंक म्हूण मागता तशेंच ह्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सगळ्यां सेफ्टी उडास करून तांच्या पासून एक आमच्या बापा 3 मान बरी एक आनंद बाब दिता आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे रास आमकां येवंक तुजी गोश्टी सगळ्या जाता तशीच संवसारांत जावं मान बरी कृपण बदले सौदी संगता श्रीराम तत्व सुधी आणि सही फॉल श्रीस मान बरी कृपण बदले सौदी संगता श्रीराम तत्व सुधी फॉल श्रीस मान बरी कृपण बदले सौदी संगता श्रीराम तत्व सुधी फॉल श्रीस बाबाच्या श्रीलंका श्रीलंका इसम्या अनेक प्रकार समाधान आमेन जेजो सरल्यावर आत्मे देवाच्या काकोती समाधान केले आमेन आईचे कार्य सक्करीत बऱ्या जावंक तुमचो आशीर्वाद मागता तशेंच एक आमच्या पा एक नमान बरी एक आनंद बरयता आमच्या पा सगळींच्या तुजें नांव पयत जावं तुजे रास आमकां येवन जावं नमा अमरीक फॅमिली संगता श्याम तुझी फुडलीस महिमा पागण पुत्रत्म्या मोरिये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारताव माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशी येताव विघ्ना आडवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागताव विघ्ना आडवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागताव मगांगे क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारताव माये आमी तुझी भुरगी मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मरी आशिर्वाद देव आमकां भगवंताची कृपेन आमकां सेवा Shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing,
Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. हात धरून तुझो सांभाळतो लो हांव सदां मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळटलो हर घडी हर मेटांनी तुझो सांगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो वेंगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पडणार म्हज्या बगलेन तूं राव म्हाज्या वेंगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पडणार म्हज्या बगलेन तूं राव म्हाज्या
सोना हांव तुजे विणे उस्वास म्हजो सोंपता पर्यंत तुका सांडचो ना वेळ बदलतलो म्हजो मोग बदलचो ना कितेंच घडूं मोगाचो बान मोडचो ना घेवन म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावांच्या रंगेन घेवन म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावांच्या And every pain and gain, in sunshine and rain, I've walked beside you, holding your hand. Forever, forever. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ooh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go, and I won't go down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. नेल्सन आणि मेलिशा
आज आमकां सगळ्यांकी परत संतोषाचो दीस, तुमच्या लग्नाचो दीस. आज 2 काळजां, 2 मनां, 2 कुटुंबां एक जातात, 2 नवो साक्रामेंत, नवो बेस तुमी आज स्विकार करतात, नवे मिसां तुमी आज करतात. आनी ह्या वखदां हांगासर आमी तुमची मोगाची सगळ्यां हांगासर आसा तुमचे बसत मागच्या आनी हो साक्रामेंत आज तुमी स्विकार करता आसतना देवाचो आशिर्वाद तुमचे सगळें आसूं, तुमच्या लग्नाची जिविता दिसपाची हांव मागता. आनी सगळ्या इगत मतेच्या नांवी हो साक्रामेंत स्विकार करच्याक हांव तुमकां स्वागत करता. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सोबे आसो. तुमचे दोगांचे इन्विटेशन कार्ड आणते नेल्सन आणि मेलेशिया वयर एक देवाचो शब्द तुम्ही बरयला. कसलो शब्द तो उडास आसा तुमकां? तुमच्या रेस्पराच्या मिसांती रेस्पराच्या वेळार ह्या जाकानुसारची आखरेची उतरां जे सरेस्परान जोडी केलां ते मनीस मोडिनाळ जाव इंग्लीश भाशेंत आसा तितलेंच उडास दवरा. तुमचे रेस्पेरी या तुमचे काजराचे जिणी देवाच्या योजनाचो एक वांटो. त्या देखून तुमचे खातीर एक योजने हांवें तयार केला तुमच्या हिता खातीर. कुटुंबा जिवने संतोष पावोवंक एक कारण, कुटुंबा जिवने जबाबदारेचें एक कारण, कुटुंबा जिवने पवित्र सभेंत सांदे जावन भरती करूंक देवान तुमकां रचण्याच्या कामांत अवकाश दिवचें एक विधान. कुटुंबा जिवने मनशा मदें आनी देवा मदें देवाचो मोग वांटो घेवंक एक अवकाश. अवकाश तुमी जोडला. देवाची कृपा, देवाची मजती, देवाची रक्षणे तुमचे तें आसा. देवाचो हात सदांच तुमच्या काळजांत, तुमच्या आत्म्यांत, तुमच्या जिणेंत आसूं दी. देव सुम्या जेजूचें रक्षण आसूं दी. आनी सुमी जेजू तुमकां दोगांयकी आपणाच्या कुडींत रक्तांत येवकोट आयिल्लो तो सदांच तुमकां ताच्या सांगाता दवरूं दी. आनी मोरा पर्यंत सुम्या सांगाता तुमी मोगाचें जीवन संतोश भरीत काळजान जियोवंक जाय जाली कृपा आमी सुमेस याजक हांगासर जमा जाल्ले तुमच्या मोगाची हांगासर आशिल्ले सर्व मागता. सांगाता म्हणया हांव पातकी सरपदार देवाक तुमकां मोव भरणो जगण्याव सरून सांगता. मनान चिंतून तुळान उचारून वायट आदारून बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमचो अपराध, अमचो अपराध, अमचो व्हड अपराध. ह्या बसून म्हज्यो सदां खार मुरगी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक तुमकां मोव भरणो. म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व
पदवेदार देव आमची काकुळत करू आणि आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळू. प्रार्थूया. सर्वेश्वर आमच्या भोवमुगाळ बापा, आमची मागणी दायेन आयकून घे. नेल्सन आणि मेलिसा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस वतू. तुझ्या बेदी मुखार ती लग्नांत येवकोडतात, तशीच एकामेका प्रिती मोगान तांकां तीर कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मरे फात करो देव. तुझे सोबे पवित्रत्वेच्या एकपणांची येता राजवट चलयता सासनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकातले वाचप. सरस्पर देव म्हणालो, मनशान एकसरो आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावो तसली संगातीन करूंक दितालो. आनी सरस्परा देवान जनेचे मातयेंत सर मनजाती आनी अंतराची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जें नांव मनशान हर एक प्राणीक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जनावरांक, अंतराच्या सुकण्यांक आनी सर मनशांतींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली संगतीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सरस्पर देवान मनशाक गाठ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मांसान भरली. सरस्पर देवान मनशांत काडलेले
बरीची एक सई रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाची हाड आनी म्हज्या मांसाची मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नरतावन तिका काडलां. देखून दादलो आपल्या बापायक सोरता आनी आपले बायलेक एकवटा आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतार हें. सोम्या तुझें उतर दिवो म्हजे जिणे अंकाराचे वाटे मेटा म्हज्या आदार. सोम्या तुझें उतर दिवो मुझे जिणे अंकाराचे वाटे मेटा तुझा आधार. सासणीक सत्तू देव बापासो मनशा रुपी संवसाराक आयलोय. उतरान करणे मोग देवासो आमकां तुवें कळीत केलोय. उलय सोम्या उलय आतां उतर तुजें हांव आयकतां. उलय सोम्या उलय आतां उतर तुजें हांव आयकतां. सोम्या तुजें उतर दिवो मुझे जिणे अंकाराचे वाटे मेटा म्हज्या आदार. सोम्या तुजें उतर दिवो मुझे जिणे अंकाराचे वाटे मेटा म्हज्या आदार. हालेलुया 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 हालेलुया. मोक्ताचो सदांच काडचो सासवीक जिवीत दिवचो. सर्गीन देणी सर्वांक पाठोवचो. मोक्तो स्वामीक सोम्याचो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. जुआम प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. तो वळू जेजून अशें सांग म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण. ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसूं न्हू. तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय.
देवाचे उत्तर हे वाकली तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, प्रत्येक सावनो लग्न बांदांत एकवटूंक हांगासर आयल्या नेल्सन आनी मेलिशा काजार जावंक आयल्यात म्हणटना सबार तयाराय हाका आसा. सबार वर्सां जावन चिंता पाटूंक जाय. आनी काजार म्हणटना पयलें सवाल येवचे, प्रत्येक जाण आजकालच्या तरणाट्यांक काजार काल्याक जायचे, काजार कित्याक, काजार गरजगी सिंगल रावयेत न्ही, काजार कित्याक जायचे. नेल्सन आनी मेलिशा आज हो दीस न्ही काजार कित्याक जायचे म्हणून सवाल करून चिंता पाटोवंक तुमी मेटकान हांगासर आयल्यात. तरी हांगासर जमलेल्या सुमेस्तांक आनी काजार जावंक फुडें सरल्या नेल्सन आनी मेलिशा काजार जावचे मोग दिवचे पासत, मोग करचे पासत, त्या पासत तुमी हांगासर आसात. नेल्सन आनी मेलिशा, तुमी तुमच्या थंय तुमच्या काळजांत मोग भरपूर आसलो न्ही, तो कोणाय लागीं वांटोवंक जाय म्हणून तुमकां भोगलें आनी त्या पासून तुमी हांगासर आयल्यात. नेल्सन म्हणटा म्हजे लागीं मोग आसा, हांव मेलिशा लागीं वांटून घेता. मेलिशा म्हणटा म्हजे लागीं मोग बरो नमता, हांव तो नेल्सना लागीं वांटून घेता. त्या पासून मोगाळ भाऊ भयणीनो, आमी मोग करचो, मोग दिवंक, काजार जावचें मोग दिवंक. जर एकलो व्यक्ती काजारा विशीं चिंता, म्हाका मोग म्हळ्यार कांय कळीत ना, मोग करून म्हाका कळीत ना, म्हाका कोणी मोग करतलो जाय, म्हाका मोग घेवंक जाय म्हणून एकलो चिंतून काजारी जिवितांत देंवता तर ताचें काजारी जिवीत सुखाचें संतोशाचें जायना, कित्याक ताका मोग दिवंक कळीत ना. त्या पासून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, काजार म्हणटना तातूंत पयलो विशय येता काजार जावचे मोग करच्या खातीर. जर नेल्सन आनी मेलिशा तुमी आज ह्या देव मंदिराक एकामेका लागीं काजार जावंक आयल्यात, हाका कारण इतलेंच, तुमचे लागीं मोग ना म्हण न्हय, पूण तुमचे लागीं मोग भरपूर आसा, तो एकामेका लागीं वांटोवंक तुमी हांगासर आयल्यात. आनी तुमच्या सगळ्या काजारी जिवितांत होच विशय, होच कारण तुमकां जाय, एकामेका सांगाता रावंक, तुमकां आनी एकल्याक दिवंक जायतो मोग तुमच्या जिवितांत आसा, मस्त मोग तुमच्या काळजांत आसा, आनी तो वांटूनच आसूंक जाय. तो वेळ मात्र तुमचें काजारी जिवीत संतोशाचें सुखाचें जाता. आमकांय मोगाळ भाव भयणीनो हांगासर आशिल्ल्यांक जर आमी मोग करता म्हूण सांगता, आमी मोग दिवंक शिकोवंक जाय. पयलें सवाल, काजार जावचें कित्याक, मोग दिवंक. दुसरें सवाल, फॉलोवींग क्वेश्चन, मोग दिवचो कित्याक, कित्याक मोग दिवंक जाय. जावंक पुरो काजार म्हणटा आसतना सबार संगती आसात, चेड्यांनी पळोवचें चेडूं सुबिता गी, शेगुणी आसा गी, चेडवांनी पळोवचें चेडो जोडटा गी, तो हँडसम आसा गी, परगांवांत आसा गी. काजार म्हणटना जायत्यो भायल्यो संगती थंयसर आटापून आसात. तरी पूण काजारांत गरजेचे विशय तीनय बगार मोग, पण मोग दिवचो कित्याक आनी मोग दिवचो. आयच्या आमी वाचपांत जुवान बरयल्या थंयसर आयकलें, जेजू म्हणटा हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देवान आमचो मोग केला, जेजून आमचो मोग केला, आनी तो आमकां हो उपादेश, हो आदेश दिता, तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. हो कारण आमी मोग करचो एकामेकाचो. जावंक पुरो फाल्यां वा वर्सां वेता आसतना भायली सोबाय ती पयस वेता, भायलें आकर्शण तें पयस वेता, बकार उरता एकामेकाचो मोग मात्र. आनी जर हो मोग जिवाड उरोंक जाय, आमी नियाळूंक जाय त्या सोम्याचो मोग, देवाचो मोग. देवान आमकां रचलें त्या पासून देवाच्या काळजांत आपलो मोग भरून ओमतालो, आनी तो मोग देवाक कोणा लागीं वांटून घेवंक जाय आसलें, आनी देवान आमकां रचलें, मनशांक रचलें. आयच्या पयल्या वचपांत उत्पत्ती पुस्तकांत देवान आदांक आनी एवेक रचचें आमी थंय पळयता. देव आपल्या मोगान तांकां रचता. त्या पासून आमी एकामेकाचो मोग कित्याक करूंक जाय म्हळ्यार देवान आमचो मोग केला आनी आमी एकामेकाचो मोग करूंक देवान आमकां आदेश दिला. आनी त्या पासून नेल्सन आनी मेलिशा कितेंय नासन वसात ह्या संवसारी देवाचो मोग तो खंयच वेसोना, ताचे आदर्श घेवन ताणें केल्ल्या पळय तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. तिसऱ्यान
मोग करूंक जाय म्हणटा मोग करचो कसो, हे कश्टांचे मोग करचो कसो. ह्या पासून पवित्र सभा आमकां काजार म्हणटाना लग्न म्हणटाना 3 उद्देश दिता. हाचो पयलो उद्देश आसा मोग करचो तो एकल्यान मात्र न्ही, हांव मात्र मोग करता, तूं बस म्हजो मोग तूं खाण घेवन बस तितलें हांव केल्यार पुरो ना. पवित्र सभा आमकां सांगता तो मोग जावंक जाय एकामेकाचो. इंग्लिशान ताका भोव सोबीत शब्द आसा म्युच्युअल लव. मोग करूंक गोत आसा पूण एकल्यान मात्र करचें न्ही आनी एकल्यांनी आमचो मोग करूंक जाय. आनी मोगांत एक विशेशता कितें म्हळ्यार आमी मोग करचें आनी मोग घेवचें मात्र न्ही आनी एकल्याक मोग दिवंक सोडूंक जाय. हें कश्टांचें. मोगांत हें आमकां समजना. मोग आनी एकल्यान दिवंक आमी त्या व्यक्तीक सोडूंक जाय. जावंक पुरो मेलिशा परवां रांदच्या कुडांत रांदतना नेल्सान येवन विचारता मेलिशा कितें तुका हेल्प करीचे गे म्हणून. मेलिशान नाका तूं वच हांव करता तुका पुरो जाला ना. नेल्सन आपलो मोग वांटूंक येताना मेलिशा तुवें ताका सोडूंक जाय. एक घडी अशें घडलें खंय न्हवऱ्यान अशेंत मोगान येवन विचारलें व्हंकले लागीं हांव कितें तुका हेल्प करचें गे रांदूंक. किचन पळयतना रांदच्या कुळां मस्त आयदनां पडुल्लीं खंय. व्हंकाल म्हणालें खंय हें हांव करतां तूं आयदनां रू. मोग म्हळ्यार पावलन कोरीन घरांक बरयल्या पत्रांत तो म्हणटा मोग पेल्याचो फायदो आपणाचो फायदो सोदिना. मोग म्हणटाना म्हाका बरें जाता त्या पासून ताका चूड काम दिया वा ताका तूं कितें दिया. नेल्सनान काय पल्ल्या मेलिशा कांय काम दिवचें न्ही तशें. पगार मोग जावंक जाय एकामेकाक वांटून घेवचो तसलो, एकामेकाक आदार दिवचो तसलो, एकामेकाचो फायदो असो मोग न्ही तो. मेलिशाक कांय खूब मोग जाय त्या पासून हांव ताका हेल्प करता तसो मोग करता. नेल्सनाक आदार जाय त्या पासून हांव तसो मोग करता ताका खूब मोग करता. मोग जावंक जाय तो वांटसो मोग. त्या पासून तूं पवित्र सभेन सांगचो तो एकामेकाचो मोग म्हळ्यार मोग करचो, मोग जोडचो आनी मोग करूंक सोडचो. असलो मोग तुमच्या जिवितांत जाय. दुसऱ्यान तुमचो मोग तो दोगां मदें न्ही मुखल्या दिसांनी तेगां जावंक जाय. त्या पासून तुमी हांगासर येताना थंय 5 मिनटां हांगा तुमी बसवणी दितात ह्या जाग तुमकां विचारता देवान दिवची ती भुरगीं बाळां तुमी आपणावंक तयार आसात गी म्हणून. तुमचो मोग तो मल्टिप्लाय जावंक जाय मुखल्या दिसांनी. त्या पासून नेल्सन आनी मेलिशा देवान दिवची ती भुरगीं बाळां तुमी आपणावंक जाय. तुमचो मोग एकामेका थंय वांटतना तुमचें कुटाम तुमी ह्या वरवीं वाडोवंक जाय. पवित्र सभा हें आपोवणें दितना देवान आदेश दिल्लो आदाम आनी येवेक वाडा आनी सडा संवसार बरा. तुमकां हो आदेश आनी आपोवणें आसा ह्या काजारी जिवितांत वाडचें आनी सडचें. एकामेकाचो मोग वांटता आसतना कुटुंबांत तुमचो मोग तो तुमी अनुभव करून तो वांटचो. आनी तिसऱ्यान पवित्र सभेचो तो तिसरो उद्देश तुमकां काजार जावंक आपोवणें दिवचो. तुमच्या भुरग्यां बाळांक क्रिस्ती भावार्थान आनी शेगुणांनी वाडोवंक. नेल्सन आनी मेलिशा तुमकां शेगूण तुमकां भावार्थ खंयतावन मेळ्ळा आवय बापयतावन कुटुंबांतावन. तर हेंचो सवाल तुमकां तुमच्या भुरग्यांक शेगूण आनी भावार्थ खंयतावन मेळटलो तुमचे तावन. कुटुंबा जिवितांत भुरग्यांक शेगूण आनी भावार्थ आवय बापयतावन मेळटा म्हणटना पयलें शेगूण कोणाक आसूंक जाय? आवय बापायक वडिलांक मालगड्यांक. ते पासून तुमी भुरग्यांक आमी शेगूण शिकयता भुरगीं जाल्या उपरांत आमी शेगूण वाडयता म्हूण सांगूंक जायना. पगार तुमच्या काजारी जिवितांत आसतावनूच काजारी जिविताक लागता जाल्यार हर एक शेगूण तुमी ते हाडूंक आसात आनी ते पाळूंक आसात. त्या पासून तुमची ती भासावणी ती समजून घेवन तुमी ती उसारूंक जाय आनी ती नियाळूंक जाय आनी ती तुमी पाळूंक प्रयत्न करूंक जाय. सुखांत तशें दुखांत कितेंय जावं दी आमी एकामेकाक दुरसानाव एकामेकाक आमी पाड उलयनाव वा दुखयनाव. पिडेंत आनी भलायकेंत एकामेका विश्वासी रावचें. खंयच्याय परिस्थितींत एकामेकाचो मोग करचें, एकामेकाक मान दिवचो. फाल्यां जावंक पुरो सुखी जावंकात एकामेकाच्यो. आमी कोणी परफेक्ट न्ही गे. तुमच्या घरा सगळ्यां परफेक्ट आसात गे चड उणें जाता. तुमचेंय तशें जातलें पूण तुमी दिवची ती भास तुमी समाज समजून घेतल्यार कश्टांत सुखांत दुखांत पिडेंत एकामेकाचो मोग करतल्यात खालें जावन आमी सुदारसून व्हरतल्या. आमी सांगाती जावन जियेतल्या. एकामेका विश्वासी रावतल्या आनी एकामेका मान दिवन आमी चलतल्या म्हळ्यार तुमचे थंय तो काजार असो शेगूण वाडटा. आनी हो शेगूण वाडले वरवीं तुमच्या भुरग्यांक तो
प्रसार जाता आनी तुमची भुरगीं बाळां त्या तशे गुणान वावरतान वाडटात. तर नेल्सन आनी मेलिशा तुमी ह्या आल्तारी मुखार आसात. आपणाची बासावणी देवा मुखार करूंक आनी एकामेकाक ससनाक मोरा पर्यांत संगातीन जावन जियोंक बासाण दिवंक आसतना आमी देवा लागीं हेंच तुमचे पासत मागता. देवान आमचो मोग केलो आनी आमकांय एकामेकाचो मोग करूंक ताणें आपोवणें दिलें. हो मोग देव तुमच्या जिवितांत तुमच्या काजारी जिवितांत भरपूर मापान ओतून दी आनी तुमचें काजारी जिवीत भरपूर मोगान भरिल्लें संतोशाचें समाधानाचें आनी सुखाचें जावन दी. तुमकां मेळची तीं भुरगीं बाळां तीं संतोश भरीत आसून तुमचें कुटाम सदां देवान राखचें तसलें जावन दी म्हूण आमी ह्या मिसा वेळार मागता. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या पडजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून चीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वास रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या क्रिस्त संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. नेल्सन आनी मेलिसा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो आदारात आनी देवा मुखार आनी ते पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव नेल्सन तुका मेलिशाक म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका विश्वासो रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव मेलिशा तुका नेल्सनाक म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दायलपणान थीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूंक जें देवान जोडी केलां तें मनशान मोडूं नये. मुदयो आनी भांगार मोगाची आनी विस्वासी गुणां म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्वर आपलो आशिर्वाद करूं. हांव नेल्सन मेलिशा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. नेल्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. व्हंकलेक आनी न्हवऱ्या बसून तांणी घडोवंकच्या कुटुंबा बसून आनी आतां आशिल्ल्या तांच्या कुटुंबा बसून आतां आमी सर्वेस्परा मुखार आमची मागणी ते सभा उबारया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारान मोगाचें आनी एकवटाचें रास स्थापीत करच्याक तुवें मागेवन पाप साहिबाक बिस्पांक ह्या जाकांक आनी धार्मीक भाव भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवन कर आनी तुज्या मोगान भर म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. नेल्सन आनी मेलिशा
हांचे मदलो लग्नाबाद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे घटसाणेन ती सदांच ददोशी जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बाबा आमकां आयक. नेल्सन आनी मेलिसान स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलून मोगाच्या आनी समाधानाचे जिणेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. आमच्या बाबा आमकां आयक. बापा पोती पोतनीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. नेल्सन आनी मेलिशा हांचो काजरी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा परी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बाबा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्याचंय मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता हांव. आमच्या बाबा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी ताच्या कुटुंबाच्या समेत समद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावो आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता हांव. आमच्या बाबा आमकां आयक. आमच्या कासकेते समोर सोडास कडया प्रत्येक जावन ते खारये काजराचे बऱ्या तराणे संतोष बरे तराण आशिर्वादाचे संचाक मागया. भोव दयाळ बापा आमी तुजी भुरगीं तुज्या मोगांत जिवंक आमची आशा कुटुंब म्हूण सांगल्या त्या मोगांत तुका आमी देखच्याक आनी ही आमच्या भुरग्यांचेर नेल्सन आनी मेलिशाचेर तुजे आशिर्वाद मागच्याक आमी हांगासर आसता. तूं आमचो बाप तांकां आनी आमकां एकल्याक तुज्या आशिर्वादान मोगांत बरी क्रिस्तांव आमच्या सोम्या बरी फात. आमीन. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवेदरादे बाबापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या आकांक्षेन बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेत आमच्या नश्या पवित्र दावा श्रेष्ठ म्हणून घेव. प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळसान आमी तुका ओपून दिता ते देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या बाबा नेल्सन आनी भयणी
मेलेशाक एक केलाय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूं तांकां सदां एकवटले मैपसान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवादीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमान जेजू सगळे मनशाक वांटो दिव येवजिलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या महिमेचे दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणा आनी जिवनपणा वरवीं एक नवो कारार तुजे पर्जे लागीं स्थापलोय ताच्या काळा काळी. उतरावरती येवजण ही तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची. दादल्या बायलेच्या लग्ना संस्कारान सुफळकुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. संसार भरला तुझ्या वैभवा मुसळी तुकाचे मुसळी तुकाचे मुसळी तुकाचे मुसळी तुकाचे सर्वेस्वराचे नावी एका काकाचे मुसळी तुकाचे मुसळी तुकाचे मुसळी तुकाचे मुसळी तुकाचे. बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सरी तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ती देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावंती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या आस्कुशीन कस मरण सोंसुंबेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसून समर्पूंची. तेच परेचवान सतस ताणें काल्स घेतली तुका नोव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसून आनी सोमेस्त मनशां बसून ते वारूतले. हे म्हज्या उडासाक करात. बाबर्त सो गुठामी परगडुया. तुझे पुनः
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची खाल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें बी करूंक आमी तुका दीन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सगळ्या आम समेजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करे आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदारून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माई सांगाती भाग्यवन जुजेती सोपोती भाग्यवन तो धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू दय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेगार बापा सर्वज्ञान आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन. सोमयान शिकयल्ले मागणे सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सदांच संवसारांत जावं आमचो दिसवटो रास आमकां दी आनी आमचे चुकल्या मुशिकां सदांच पात्रां भोगोस आनी आमकां कांय पडो दिनाका ओ वायतले आमकां भार ओकलेक नवऱ्या खातीर आज रसपराचे दिसा इगस्मता विशेष आशिर्वाद दिता. घेवन शाक तुमी दोगांयनी ती बेगलची उरल्यानी आमी तांचे बसून मागचे. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या स्वर आसतना तुवें दादलो आनी स्त्री करून तांकां रचली. दादल्यान आनी स्त्रियेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पंथाक पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या खरसो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतास तो सुभावार्थ्यांचो लग्ना संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर नेल्सन आनी मेलिशा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज ते भितर सरतात तर तुज्या मोगाची दिणी एकामेकाक ती दिवं आनी एका मनाचें आनी एका काळजाचें जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटा तें कुटां मिनतीन ती सांबाळूंक आनी सुवार्थेचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. या तुज्या दुवे मेलिशाक तुज्या सुभां देण्यानी बर. पत्नीचे आनी आवळीचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या शगुनांनी तें सोबोवं. या तुज्या पुता नेल्सनाचे तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संबंदांत एक जावन तुज्या पवी जेवणा वांटो घेवं ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखान एक मनान वांटो घेवंक फावो क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मथाक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थेचे दिश्ट घाल. तुजे कुशोबरपणे तिका शांती दी. एकत्वान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शेरिये
ही देवाचे शेळी संवसाराचे पाप करताली शेळयेच्या जेवणाक पयिल्ली आमी जावन साव सुभागी तुमचे म्हाका भवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया सर्गेच्या बापा नेल्सन आणि मेलिसिया या तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्या बसून तुका आदीन वाचून विश्वासून आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारान एक जाली ही आमची भाव बहिणी सदां तुका येवकोटलेली रावो आणि आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझें नांव आनी तुजो मोग मनशां कडेन करूं क्रिस्ता आमच्या सुमिया मरिफा. आमेन. नेल्सन आणि मेलिशिया, आज तुमच्या जिविताचो वर्तो दीस, संतोषाचो दीस. आज तुमच्या लग्नाचो दीस. या वर्त्या दिसा हांगासर आसलेल्या सर्व या जागोबांच्या नांवी तशेंच हांगासर आसलेल्या तुमच्या कुटुंबाच्या मोगाच्या सगळ्यांच्या नांवी हांव तुमकां लग्ना दिसाचे शुभाशय पाठयता आनी सर बरें मागता. तुमकां देव आशिर्वादांनी बरो आनी लग्नाचें जिवीत तें दादोसकायेचें जावं,
संतोषाच्या मातनी दादोसकायेचें जावं म्हणून आमची आशा जावन आसा. मेलिशा, आमच्या फिरगज कुटुंबाक तूं आज आयला रावून आनी मुखार तूं गुरपूरचें जाताय. आनी ह्या संदर्भात सगळ्या फिरगज कुटुंबाच्या नांवी आमच्या गुरपूर फिरगजेक तुका हांव स्वागत म्हणटा. सगळ्या फिरगज कुटुंबाच्या नांवी स्वागत म्हणटा. तशेंच आमची पंपय माय कितेंच उणें जावंक सोडिना. ती आमची सदांच पातयणी आनी आमचो बरवसो पंपय माय सदांच तुजी सवय आसतली. तुमच्या लग्न जिवितांत कितेंय उणें पडल्यार पंपय माय तुमची सवय आसतली. तुमकां परत हांव सर बरें मागता. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर मागता. आमच्या DSAच्या नियमा प्रमाणे निसा उपरांत थोड्यो मात्र तस्विऱ्यो इगर्जे भितर काडूंक अवकाश आसा. ते नियम तुमी पाळचे. परत तुमकां सर बरें मागता. आनी हांगासर आयिल्ल्या सर याजाक बापांक रसपेराच्या मिसांत वांटेली जाल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो तुमचे बर्गे मळा तुमचे इनाम जावं फावो करूं. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दीव. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजाक आपल्या प्रितीमोगान सदांच भरूं. सपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात रेस्पेराच्या दिसाच्या संतोषान संभ्रमांत सगळ्यांचो आशिर्वाद दिवन तुमकां धाडटा. देवाची वडुकां. विश्वासी सोम्या आमी राखम सोपा शेवट पर्यंत लागीं म्हाका उर्गी तुजी विश्वास कोणाक वाडूंक मोगाचीच घरांत आमच्या सोम्या वाडूंक उर्बेस मोगान आमकां वाडूंक उर्बेस जियूंक समर्पण घरान आमकां विश्वास कोणाक वाडूंक मोगाचीच घरांत आमच्या सोम्या वाडूंक उर्बेस मोगान आमकां वाडूंक उर्बेस जियूंक समर्पण घरान आमकां. आलतारी मुखार रावून बोटाक तुझ्या मोदी घालून जिवितान पती जावून दीस आयसो आयलो देव. जाली काळजा खुशी जाली मना दोगांयची आज आमची चिंतनां ती चिंतलेली स्वप्नां ती स्वप्नेली लग्ना पेसाक फिर जाली.
देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जिविताच्या आखेर पर्यंत दिवंक सांगात सुका दुखात देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जिविताच्या अखेर पर्यंत दिवंक सांगात सुका दुखात एक जाली काळजा खुशी जाली मना दोघांची